कोरगांव इन्सिडेंट जाला, अब्दुल नाईक करीम म्हूण सरपंच इलेक्ट जाला, तेका ओपोज करपाक जायते इश्यूज काडले सुभाष वेलिंगकर आनी हेर ग्रुपांनी. वी फील दॅट दीस इज ओनली टू ब्रिंग communal element into the panchayat and local politics. We are living in peace. We are a secular state, and Abdul Karim Naik is in Goa since the time of liberation. He says he is living in Goa from the time of Kadambas, that is his ancestors. So if he is entitled to stand for panchayat election, he is entitled to be the sarpanch. One. Number two, he has been elected by majority. If he has been elected by majority, these groups which are agitating against him have no business to complain that Abdul Karim Naik is not entitled to be sarpanch. This is only to bring communal poison into our society, which we condemn. We also condemn that the state police and the state administration is doing nothing about this when the issue is being blown out of proportion. The issue of Abdul Karim Naik is blown as though he is not a citizen of the country. And if we can have a Muslim as the president, what is that to have a Muslim as a sarpanch of a village? I can't understand this. We have a tribal president now. Now, how can anybody complain based upon religion, complain based upon caste? These are matters which the state should come down with a firm hand. We are of the opinion that the state must immediately, the police must immediately file an FIR against the people who are trying to create this communal disharmony in our state. Mohandas will talk now. थंड हा आजपर्यंत हे काही लोक जे आसात जे नरकासुरा वेळार बॉम्ब फोडपी आनीक अशे इनवॉल्ड जाल्ले लोक, हांकां काम धंदो कांय ना. हांकां कशें करून आपल्यालें अस्तित्व टिकोवपाक हे लोकांक भडकयतात. आतां अब्दुल करीम, जसो आमच्या एडवोकेट क्लर्कान सांगलें की हो पयलींसान हो गोंयकार, इतली ते हांगे मोडस ऑपरेंडी कशी आशिल्ली की गोंयचे भायलो मुसलमान, बांगलादेशी मुसलमान आनी खंयचो मुसलमान, हांगा ते कांय म्हणपाक मेळना. हांगा ते आतां इतली सकयल्या लेवलाचेर आयला की आतां ते मुसलमान म्हणटात. म्हणजे मुसलमानांनी गोंयांत रावप ना हें बीजेपीन क्लियर करचें. बीजेपी जो बीजेपी एक मुस्लिमाक भारताचो राष्ट्रपती करता, त्या हाणें क्लियर करपा जाय. ही सरकाराची जबाबदारी की हय मुसलमानांनी हांगा रावप ना, क्लियर सांगात मुसलमानां रावप ना, कॅथलिकांनी रावप ना, अशें काही हे आसात. तुमी जेन्ना दोळ्यार आतां कशें आहा की ते म्हटलें की तांगेर फाल्यां कोणी प्रवक्ते येतले उलोवपाक, भाड्याचे प्रवक्ते येतले आनी व्हडले व्हडले उलयतले. आतां जर सरकारान हाजेर कितें एक्शन घेतली, आमी कित्याक ना तूं म्हटलें, जर सरकारान कितें एक्शन घेतली, सरकारान घेवपाक न्ही. एक तर ती अनलॉफूल असेंब्ली, भायल्यान कोणी येता आनी एक कडेन गांवां मिटींग घेता. नो, इट इज ऑल्सो हेट स्पीच. हेट स्पीच टोटली. द ग्रुप्स एंड सुभाष वेलिंगकर should have been booked for hate speech. हेट स्पीच कित्याक तो आनी ताका कसाब म्हणप, ताका आनी बाकीचें हें करप. म्हणजे तुमी कितें करूंक सोदता गोंयाक? बरें, कोरगांवच्या लोकांनी क्लियर कट सांगलें तर मेजॉरिटीन आयला 5-4 ह्या मेजॉरिटीनी. तागेली सेकंड टर्म, तो सेकंड पावट पंच म्हणून निवडून येयला. जो पंच निवडून येता तो सरपंच जातलो न्ही. फाल्यां आमदार जो निवडून येता तो मुख्यमंत्री जावपाची कॅपेसिटी उरपाक जाय न्ही. तूं थंय धर्म जात हें कळपाक जायना न्ही. आनीक भायले तुमकां पिल्ले कोता येता, तुमकां यादव कोता येतात, आनी गोंयचो एक मुसलमान कोता येना, कशें जावंक शकता हें? सो हांचेर सरकारान खरें म्हणजे एक्शन घेवपाक जाय. आनी सरकार जर एक्शन जर घेना तर म्हाजे कोतान आज वेळ आयला की हायकोर्टान हाजो हें घेवपाक जाय, नोंद घेवपाक जाय की बाबा गोंयाक हो आतां जरी दिसलो की बारीक प्रॉब्लेम, हो बारीक प्रॉब्लेम न्ही, हो मोठो प्रॉब्लेम. हो काट्याचो नायट जाता म्हणटा पळय आमी, तशें जावपाक वेळ लागचो ना की तुमी सामान्य जनतेक जातीच्या धर्माच्या नांवान भडकयतात आनी हें करपाक पळयतात. तरी बरें जालां, हांव कोरगांवच्या जनतेचें अभिनंदन करतां की कोरगांवचे ते 5 पंचाचें अभिनंदन करता. जे 4 हिंदू पंचांनी ताका सपोर्ट केलो, त्या पंचाचें अभिनंदन करता की सर्वधर्म समभाव आनी घटना जी आसा, भारतीय घटनेचें रक्षण अशें लोकांक करतले. हे जे कोण भारतीय घटनेचें हें करता पळय, उल्लंघन करून ताका सरपंच जावप ना अशी जी धमकी दितात लोकांक. आनी कितें तर त्या पंच बायल मेंबराच्या घराडेन वता म्हणून ती धमकी दितात. आनी सरकार कितें करता? फाल्यां थंय कितें केलें जाल्यार कोणें बॉम्ब घातलेला थंय वचून ह्या अतिरेक्यांनी.
सो ताका सरकारान ताबडतोब खरी म्हणजे कारवाई करपाक जाय आशिल्ली. सरकार कित्याक कारवाई करना? आणि सरकार जर कारवाई करना तर ही जबाबदारी न्यायपालिकेचेर येता. म्हाका दिसता न्यायपालिकेन सरकाराक सांगपाक जाय की बाबा हाजेर तुगेले रिप्लाय फायल कर म्हण, कित्याक हाजेर तुमी कित्याक वोगी रावले म्हणटे.